आमकां विक्रेक मेळटलो फुर्तादो म्युझिक स्टोर मडगांवां तशें पणजे, तेच परी पेद्रो फेर्नांडीस म्युझिक स्टोर मडगांवां तशें पणजे, लायट हावस मारगांव, तेच परी सेंट पॉल्स पेंजीम तशेंच म्हापशां. आज 19वी मार्चाची बागयोन जुजे आंकवार मारयेचो पोती सोमिया जेजू क्रिस्ताचो बापूय हाची दोबाजीक परब आमी मनयता. आनी आज आमकां गोंयचे सेवाधर्मीक संगीत समितीक एक खुशालकायेचो दीस. देवाच्या भुरग्यांची गितां हाचो नवो आंक 15 आमी हाचें विमोचन केलां. आमच्या आदारी बिस्पा सायबान ह्या आंकाचें विमोचन केलां, ताचे आमी आभारी. हो आंक आमी आमच्या आदारी बिस्प साहेब पात्सिमिया फेर्नांडीस हांकां अर्पण केला. ह्या आंकान आमकां नवी सेवाधर्मीक गायनां मेळटात, जांकां नवे नाद बसयल्यात. ह्या आंकांच्या विमोचनाच्या सुवाळ्यांत आमचे सेवाधर्मीक संगीत समितीचे वांगडी हाजीर आसले. फादर रोमियो मोंतेरो जो आमचे गोंयचे डिओसिसीचो चॅन्सेलर, तेच परी वेस्टर्न क्लासिकल म्युझिक कला अकादेमी हाचो तो डायरेक्टर, तेच परी आमच्या कार्डियल फिलीप नेरी फेर्रांव हांचो सेक्रेटरी फादर जोकी लॉयला पेरेरा, तेच परी आमचे गोंयचे डिओसिसीचो एडमिनिस्ट्रेटर फादर नोएल, फादर सेवी, फादर मारियो, आरांबोलचो पादविगार फादर रोलंड लिन फेर्नांडीस आनी हेर मानेस्त ह्या सुवाळ्याक हाजीर आसले. आमी दिनवासतांव आमच्या गोंयच्या आर्चबिशप साहेबाक फादर बिशप फिलीप नेरी कार्डियल फेर्रांव हांकां ताज्याच मार्गदर्शना खाल ही आमची समिती हो वावर फुडें व्हरता. आमचे दिनवास आमच्या आदारी बिस्प साहेबाक पात्सिमिया फेर्नांडीस हांकां ताचोय पाठिंबो ह्या आमच्या वावरांत आमकां फावो जाला. आमी दिनवासतांव दर एका वांगड्याक ह्या जाणी ह्या आंकांत आपले रचना केल्यात, ह्या गितांक नाद बसयल्यात आनी वेगवेगळे भाशेन हो आंक उजवाडाक हाडूंक आदार दिला. सगळ्यांक काळजांतान आमी दिनवासतांव हो आंक आमकां आमच्या आमकां विक्रेक मेळटलो फुर्तादो म्युझिक स्टोर मडगांवां तशें पणजे, तेच परी पेद्रो फेर्नांडीस म्युझिक स्टोर मडगांवां तशें पणजे, लायट हावस मारगांव, तेच परी सेंट पॉल्स पेंजीम तशेंच म्हापशां.
आज 19वी मार्चाची बागयोन जुजे आंकवार मारयेचो पोती सोमिया जेजू क्रिस्ताचो बापूय हाची दोबाजीक परब आमी मनयता आनी आज आमकां गोंयचे सेवाधर्मीक संगीत समितीक एक खुशालकायेचो दीस देवाच्या भुरग्यांची गितां हाचो नवो आंक 15 आमी हाचें विमोचन केलां. आमच्या आदारी बिस्पा साहेबान ह्या आंकाचें विमोचन केलां, ताचे आमी आभारी. हो आंक आमी आमच्या आदारी बिस्प साहेब पादसिम्या फेर्नांडीस हांकां अर्पण केला. ह्या आंकान आमकां नवी सेवाधर्मीक गायनां मेळटात, जांकां नवे नाद बसयल्यात. ह्या आंकांच्या विमोचनाच्या सुवाळ्यांत आमचे सेवाधर्मीक संगीत समितीचे वांगडी हाजीर आसले. पाद रोमियो मोंतेरो जो आमचे गोंयचे डिओसिसीचो चॅन्सेलर, तेच परी वेस्टर्न क्लासिकल म्युझिक कला अकादेमी हाचो तो डायरेक्टर, तेच परी आमच्या कार्दियल फिलीप नेरी फेर्रांव हांचो सेक्रेटरी फादर जोकी लोयला पेरेरा, तेच परी आमचे गोंयचे डिओसिसीचो एडमिनिस्ट्रेटर फादर नोएल, फादर सेवी, फादर मारियो, आरांबोलचो पादविगार फादर रोलंड लिन फेर्नांडीस आनी हेर मानेस्त ह्या सुवाळ्याक हाजीर आसले. आमी दिनवासतांव आमच्या गोंयच्या आर्चबिशप साहेबाक फादर बिशप फिलीप नेरी कार्दियल फेर्रांव हांकां ताच्याच मार्गदर्शना खाल ही आमची समिती हो वावर फुडें व्हरता. आमचे दिनवास आमच्या आदारी बिस्प साहेबाक पादसिम्या फेर्नांडीस हांकां ताचोय पाठिंबो ह्या आमच्या वावरांत आमकां फावो जाला. आमी दिनवासतांव दर एका वांगड्याक ह्या जाणी ह्या आंकांत आपले रचना केल्यात, ह्या गितांक नाद बसयल्यात आनी वेगवेगळे भाशेन हो आंक उजवाडाक हाडूंक आदार दिला. सगळ्यांक काळजांतान आमी दिनवासतांव हो आंक आमकां आमच्या